देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक आयकूंक कान आसा तो आयकूंक वय कोणाक आयकता जीव आसल्या व्यक्तीक मात्र आयकता. आज जेसू क्रिस्त कितेंय उलयता जाल्यार ताची उतरां जिवंत आसल्या व्यक्तीक मात्र ती स्विकार करूंक जातात. आनी जेसू ओंप्याचे ओपार आमकां सांगता आनी चार भुमी थंयसर सांगता एक मेर घडपी सुवात आनी कांट्या जडा मोदें आनी बरें एक फळ दिवचें थंयसर भुमींत पडच्यो त्यो बियो आनी कितें सांगता मेरेर पडलें तें बी तें पडल्या तक्षण येवन सुकणें येवन खाण खातात आनी कडपी सुवातेर ते संतोषान स्विकार केल्ले उतार पूण वत येता आसतना थंयसर बावता आमकां कळीत आसा कांट्या सदां मोदें बी पडल्यार ते थंयसर चिड्डून मरता आनी बऱ्या सुवातेर पडलेलें कितें जाता 30 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी आनी 100 वांट्यांनी ते फळ दिवंक शकता. आज जेसू क्रिस्त कितें सांगूंक आशेता आज आम्हा सर्वांच्या आत्म्या विशांत जेसू क्रिस्त उलोवन आसा. आज जर तर आमी कुडींत जिवंत आसून आत्म्यांत मरण अनुभव करता जाल्यार खंडीत जावन देवाचें उतार दैवीक उतार जीव दिवचें उतार आमकां स्विकार करूंक साध्य जायना. पूण केदाळ आमी शुभ वार्ता आयकता शुभ वार्ता केदाळां आमी स्विकार करता वावाडता स्विकार करता तवळ आमच्या आत्म्याक जीव येता आनी आत्म्याक जीव आयल्या उपरांत आमच्या काळजाची परिस्थिती सारकी जाता. आमचें काळीज मेरेर पडले बरी जावं पुरो वा कडपी सुवातेर आसले बरी खडाप जालां जावं पुरो वा कांट्या जडा मदें आसचे बरी आमचें काळीज जालां जावं पुरो पूण तें हदा करचें कोणें देवाच्या उतरान मात्र आनी आमी फळ दिवंक शकचें कितें ते तसो मोग दैवीक मोग जावन आसा. जेसू क्रिस्ताचें तें प्रतिरूप आमचें तें येवचें जावन आसा. आज जेसू क्रिस्त बाप आमचें तोंड कितें आशेता जेसू क्रिस्ताचें प्रतिरूप आमचें थंय येचें म्हणून बाप आशेता. आमी आत्म्यांत जीव जोडीचे म्हणून बाप आशेता आनी तो जीव जोडलेल्या उपरांत कान दिवन चीत दिवन ताची उतरां आयकाचें म्हणून बापाची कुशी जावन आसा आनी चीत दिवन आयकलें मात पावना पूण त्या उतराक आमी फळ दिवचें म्हणून बापाची कुशी जावन आसा. हेंच ही खुशी जारी करूंक आमकां ताच्या पवित्र आत्म्याक पाठयलां आनी तो पवित्र आत्मो ताची उतरां धराळ रितीन आमच्या काळजांत ओंपूंक तो प्रेरण जावन आसा आनी तो मोग अनुभव करून हेरांकी वांटूंक तो कृपा दिता. आज आमच्या काळजाची परीक्षा करून पळयचें जाल्यार पयलीं आमचे कान उक्ते जायचे कान आसा तो आयकूं म्हणटा जेसू क्रिस्त आज कान उक्ते जायचे जाल्यार आत्म्यांत जीव म्हाका जाय शुभ वार्ता आयकून तो जीव आमी जोडूंक आसा त्या पवित्र आत्म्याक स्विकार करूंक आसा आनी तो पवित्र आत्मो मात्र आमकां सस्नीक जिविताक व्हरून पावयता आमेन.